Don't climb a mountain with an intention that world should see you. Climb the mountain with the intention to see the world. एक पर्वत तुवें संवसारान तुका पळय जें म्हणल्यार येराद्यान चडा नाका. बगार तूं पर्वत चड त्या द्वारे संवसाराक तुवें पळोवं येता. हें एक नाजूक उतार नाजूक चिंताप यशस्वी जाल्ल्या साधकांच्या जिविताक भोव लक्षिल्ल्यान लक्ती जाता. आनी त्याच कारणान कोण ना आमच्या ह्या कार्यांत हर एका क्षेत्रांत यशस्वी जाल्ले मनीस हांगासर येवन आपलो अनुभव वांटता आसतना तांचे द्वारे प्रेरण तुमकां जरूर लाभता. आनी आयच्या दिसा ह्या कार्याक आमंत्रीत आसा उडपींत यशस्वी जाल्लो एक उद्यमी. आपल्या उद्यमाच्या यशस्वेक लागून तो जायत्यांक प्रेरण अशें हांव उलयतां. आज उडपींत भोव नांव वेल्लो हो संस्थेचो मालक आसा मानेस्त जेरी विन्सेंट डायस. बोमगचनो ताची परिचय तुमच्या मुखार करूंक भरत संतोष आनी अभिमान भोगता म्हाका. जेरी विन्सेंट डायस 1950 आनी 4 इसवेच्या मेयाच्या 6 तारखेर ताचो जल्म जाल्लो. कल्याणपूर आपलो मायगांव. आपलें मुळावें शिकप संपोवन मुंबयक ते पावले. उपरांतले शिकप आनी वावर करतस पाटी मायगांवाक येवन आपलें स्वंत उद्यम एक बांदपी जावन तांणी सुरवातलें. प्रस्तूत तांच्या बांदपा उद्यमाचें नांव देश विदेशांनी गाजलां अशें हांव अभिमानान सांगूंक आशेतां. जे जे बिल्डर्स मांडवी प्रमोटर्स एंड डेवलपर्स, मांडवी बिल्डर्स मांडवी रियल एस्टेट डेवलपर्स, जे जे इंडस्ट्रीज अशें जायतीं उद्यमां ते चलयतात. तांची पतीन आसा मर्सी मर्लिन डायस आनी देवान दिल्ली तीन देणी तांची भुरगीं आसात ग्लॅन जेसन आनी लारा. भोमगचनो ताच्या समाज सेवेच्या वावराक आनी तशेंच उद्यमांतल्या यशस्वेक लागून जायते मान सन्मान आनी पुरस्कार तांकां लाभल्यात. प्रस्तूत क्रेडाय उडपी आनी तशेंच उडपी कोस्टल क्रिश्चन्स चेंबर ऑफ कॉमर्स हाचे अध्यक्ष जावन ते सेवा दिते आसात. लायन्स क्लबाचे 3 औदेंक तांणी अध्यक्ष जावन वावर केला. माउंट रोजरी कल्याणपूर फिरगजीचे उपाध्यक्ष जावन ते सेवा दिते आसात. आनी तांच्या वावराक मानवन बेस्ट एक्सलन्स अवॉर्ड, कलापोषक अवॉर्ड, विश्वबंधू अशे जायते प्रशस्ती पुरस्कार आनी मान लाभल्यात. वरत्या मानान आनी गौरवान आयच्या प्रसंगाक तुमच्या समोर सादर करता मानेस्त जेरी विन्सेंट डायस. तुमकां मानाचो आनी मोगाचो स्वागत. तुमकां नमस्कार. देव बरें करून. मानेस्त डायस तुज्या मुळाव्या शिकवा उपरांतली वर्सां तुवें खंयसर आनी कशीं सारलीं? सुमार 13 वर्सां प्रायर हांव बॉम्बे गेल्लो आनी कश्टाचे दीस आसले. त्या संदर्भार हांवें रावंक टिकाणो मेळच्या खातीर हॉटेलांत काम कर दिसा काम कर रातचें शिकप नायट स्कूल कर न्हू थंय हांव SLC संपोवन ताज्या उपरांत स्वंत उद्योग बॉम्बे केल्यार आनी स्वंत उद्यम केल्यार कांय तांतू म्हाका नश्टच भोगले. कांय लाभ जावं ना त्या टायमार 1768-1769-1770 इसवेर. मागीर अशें भोगलें की हांगा रावच्या की हांवें गल्फ राष्ट्राक वचून थंयसर जोडल्यार बरें आसा म्हूण म्हज्या म्हाका भोगलें. ताज्या उपरांत हांवें प्रयत्न केले गल्फा वचूंक. कोणाक एजंटाक धरून पयशे दिवन ताजे फीस एजंटाचे फीस दिवन सौदी अरेबिया वचचें म्हूण निश्चय केलो. तितल्यार तो एजंट पयशे खावन दवलो. परतून हांव 4 वर्सां पाटी फोडलो. परतून म्हाका त्या टायमार 8,000 रुपये घळूंक म्हाका 4 वर्सां लागली. परतून 4 वर्सां उपरांत परतून 8,000 जमो करून परतून आनी एक एजंटाक सोदून ताज्या मारिफत हांव सौदी अरेबिया गेलो 1979 गल्फाक गेलो. थंयसर सुमार हार्ड वर्क केले कन्स्ट्रक्शन फिल्डांत रोड कन्स्ट्रक्शन फिल्डांत तशें हेल्पर जावन ऑपरेटर जावन सुपरवायजर जावन काम केलें. ताज्या उपरांत कन्स्ट्रक्शन फिल्ड बंद जाल्ले उपरांत हॉटेल उद्यम हांवें थंय स्टार्ट केलें. त्या हॉटेल उद्यम स्टार्ट करतनाच थंय गल्फ वॉर सुरू जाले इराक आनी कुवेटाचे. त्या टायमार आमकां पाटी येवचे पडले आनी पाटी गांवांक येवन परतून हांव
सऊदी अरेबिया गेल्ले उपरांत म्हाका थंयसर म्हजे स्वंत बिजनस मेळ्ळे तेंचो हॉटेल उद्यम तांत हांव सुमार 6-7 वर्सां काम करन ताजे उपरांत म्हाका बघले आनी मायगांवाक फाटी वचून मायगांवांतच आमच्या उडपी बेंगलोर भितर खंयचेय एक उद्यम स्टार्ट करचे म्हणून मनांत बारी आसले म्हाका देखून हांव सऊदीन काम करतना पयशांच्या विशयान भारी जागृत आसलो कित्याक म्हणून म्हजे एकच इंटेंशन आसलें म्हाका एक वर्सा इतलो फंड जमा करूं जाय आनी तो जमा केल्लो फंड हांवें गांवांत वचून म्हज्या बिजनसांत घालून ते बिजनस विस्तारा करूं जाय म्हणलें एकच आशा आसली कित्याक म्हणल्यार हांव दुर्बळ्या कुटुंबांत हांव जल्मल्लो कांय म्हजे फॅमिलीन कोणी बिल्डर ना तर कोणी बिजनसमॅन ना गॉडफादरय ना सिंगल मॅन हांव आसा आनी खाले आसल्यार हे म्हजेच पयशे म्हजेच फंड चिंतून हांव गांवांक आयलो 1995 आनी म्हाका एक वर्स थंय सेट जावंक टायम लागलो आनी एक वर्स सेट जावन हांवें चिंतलें एक उडपी मँगलोराक बस घालया म्हूण त्या एसी बस नासली हांवें म्हळ्यार ऑर्डनरी बस मस्त आसा एसी बस घालया म्हूण हांव अशें लोकां कडेन अभिप्राय तिळवळीक इसारतना लोकांनी सगळ्यांनी जाप दिली नाका बसाक तूं वसनाकाय आनी इल्ले दिसांनी कोंकण रेल्वे स्टार्ट जाता तेकून तुजे बसांनी मुखार चलना म्हळ्यार अभिप्राय आयलो ताजे उपरांत हांवें काले गेले म्हळ्यार म्हजे पयसल्यान कुटांब एकलो आसलो एक कुटांब आसले ते तुमी वळखतात मँगलोर विशाल ट्रॅव्हल्स ओके जोहार म्हणून तो लास्ट हांवें इतले जोहार बाबा कडेन इसारया कशें म्हूण तो ताजे कडेन अभिप्राय ताजे आवयन म्हळ्यार जरी पुता तूं हे बसाच्या लायनाक येनाकाय म्हजी सो बस गॅरेजींत आसा जाल्यार तुका फ्री दिता चलय आनी रन कर म्हणल्यार म्हाका हे बसाच्या लायन आनी तूं कांय सुकना आनी तूं गलटच गलट आसचो पोलीस तें हे रोड म्हणटना तिणें म्हाका मस्त समजणी दिली मागीर लास्टाक तिणें एकच उतार म्हळ्यार तुका तितलें मोन आसलें तूं रियल इस्टेटाक देंव आनी रियल इस्टेटांत जावन एक ल्हान मट्टर सुरू कर तूं म्हळें म्हाका तिणें ते म्हाका तेजी उतरां बऱ्या लागले आनी जोहार आनी तेज्या पुतांनी हेंच म्हळें म्हाका ते म्हाका बरें म्हण दिसले आनी तांणी काले म्हाका तिळवळीक दिली ते सत म्हूण म्हाका बघले आनी त्या दिसा हांव रियल बसाची विशय सोडली आनी रियल इस्टेटाक देवंक सुरू केले तर जागो सोदून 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 एक वर्स तातूंच गेले मागीर एक जागो उडपी सिटी भितर मेळ्ळो म्हाका 1996 आनी 1996 हांवें हे रियल इस्टेटाक पयले मॅट दवरलें नांगी पूण एक बिल्डर जावन उडपींत तुजे उद्यम कशें चलता म्हणजे एपार्टमेंटाक उडपींत आयच्या दिसा स्कोप कितलो आसा एक्चुली हांव स्टार्टींग अपार्टमेंटाक बांदताना आतां कशें रिसिशन आसलें हाज्या की चड रिसिशन त्या टायमार आसलें 1995 जावन 2002 म्हणसर सारकें त्या टायमार फ्लॅटाक कोणी इसरतलो गत नासलो आनी तेंचो अगेन आज आयला आज तेंच परिस्थिती येवन पावला आज उडपी आसूंक पुरो मँगलोर आसा म्हण व्हडली व्हडली सिटी आसूंक पुरो सगळीं म्हणटात मार्केट एक वर्स जालें मार्टी मार्केट कॉलप्स जावनच आसा आनी आणखी पडोवन आसा आनी ह्या संदर्भार म्हाका मस्त बघणा कितें म्हळ्यार काले जायत कितें जायत म्हणलें प्रश्न आनी एक कडेन काले म्हणटात रिझर्व्ह बँकेच्या कानून आयला कोणे बिल्डराक लॉन दिनाकात म्हूण तशें म्हणटाना बँक आतांनी सपोर्ट जाय आसचो मेळना मेळना ह्या टायमार बरें उडपी आयच्या दिसा आमी पळयतना एक धार्मीक केंद्र थंयसर राष्ट्रमठ आसात आनी प्रत्येक जावन हिंदू धर्माच्या लोकांक एका रितीचो बांद थंयसर आसा एक भावनात्मक संबंद आसा पूण ह्या वखदा हांवें थोड्या उद्यमी जावन आयकल्या प्रमाणे उडपींतलो लोक ती कशें करसूंक फाटी इनवेस्ट करूंक फाटी अशें म्हणून आयकता तुमचो अनुभव कितें म्हजो अनुभव इतलेच तुम्ही सांगले ते सहज नीज मात्र उडपीचो लोक ताज्या कुटुंबाक ताका जाय जाल्ले वस्तूक कितलोय करसिता कितलोय करसिता त्या म्हणटा उडपीचो लोक नंबर वन म्हण येत मात्र व्हडले व्हडले इनवेस्ट करचे मात्र लोक फाटी ताका कारण कितें म्हळ्यार उडपीचो सडावत लोक ग्रेस्तच आनी तांचे कडेन आस्त बदीक जाय तितले आसा क्रिस्तांव बारी उणें जाल्यार हे हिंदू धर्म हिंदूच्या मनशा कडेन जायतले आसपास अख्खा उडपी तांचे जावन आसा क्रिस्तांव कडेन थोडेच आसा कशें मँगलोर क्रिस्तांवचे जावन आसले तशें उडपी हिंदूचे जावन आसा तांचे कडेन जाय इतले आसले आनी तांणी मागीर तांणी एक बिजनसमॅन सडावत एक 50% तांचो लोकल हिंदूचो बिजनसमॅन आसा बरें आज
आता तुम्ही कळल्या प्रमाणे एका रीतीचे रिसेशन चलता. आज प्रत्येक जण रिअल एस्टेट उद्यम कष्ट आता या हंतार तुमका कितें बघता हे कितलो लांब वसात या आतू आता असे बिल्डर्स खंयसर पावतात म्हणून तुमका कितें बघता. आताच हे ललान बिल्डर असले त्यांनी आता पळोवंकच मेळणार. एक एक काटवान बांधून त्यांनी नपायत जालात आणि त्यांचे त्यांनी परतून येऊचे जाल्यार परतून नाका बूम जायचे कसे मशरूम उदे येता तसे नाही. मागीर कोण रेप्युटेड बिल्डर उडपी बीन एक 500 आसात ते मात सदांच रिसेशन आसून ना आसून तांचे उद्यम चलोवन आसता. एक्झाम्पल हांव एक आसा आनी एक 4-5 आसात आम्ही कष्टान ती अपार्टमेंट बांदता सुखान ती बांदता प्रॉब्लम आयला रे आमचे घरला काम रावना सांगले टायमार निश्चित केले टायमार आम्ही ग्राहकाक सोडित आणि ग्राहकाक एक पतियणी असा आणि आमचे सडावत गिराक NRIs आणि उडपीचं तुम्ही सांगले प्रमाणे उडपीचं लोक पर इन्व्हेस्ट करणार फ्लॅटाक भारी उणे करतात कित्याक म्हणजे त्यांचे वडली घर असतात आस्त असा पुरा असा त्या देखून उडपीचं लोक इन्व्हेस्ट कर इन्व्हेस्ट करतात पाटी मात्र आमचे सपोर्ट असेच आमचे NRI भाऊ नाही त्या NRI भाऊ असलं रे तांतू 70% क्रिस्तांव नाही अक्का उडपी खकड बिल्डरांक आ सपोर्ट असे म्हणजे NRI भाऊ क्रिस्तांव नाही बरे उडपींत क्रिस्तांव कितल्या वांट्यान उद्यमाक देवल्यात हे बारी बेजारायची संगत मस्त बेजाराय संगत हा हरेक फंक्शनात वताना हरेक इगर्जेंत फंक्शन असो पुरो हॉलांत फंक्शन हा एक उतार सांगचे असा हरेक क्रिस्तांव भवन हँगमॅन मुखार सरा तुम्ही तुम्ही बिजनेसांत मुखार सरा तुम्ही राजकीयांत मुखार सरा तुम्ही इंडियाचो वडलो स्थान मान असलो हुद्दो असा IPS IRS IES IAS आणि कितले पुरा IFS पुरा हुद्दो असा या हुद्द्यान तुम्ही रिगा खाली तुम्ही गल्फ नोकरीच्या वयरच आधार जाऊन रावा नाकात पुराय बरसून असा नाही भूमगाच्या वीक्षकांनो जी गजाल या फुडे आमच्या यशस्वी मनशांनी हंगासर आयल्या वेळार उल्लेख केली तीच मानस डायस उल्लेख करते असा उडपीच्या आजच्या थरण्या पिळगेकी तोच उलो या माध्यमाद्वारे देऊ कशेत हा उद्यमाक देऊक स्वतः उद्यम करूंक एक मॅट करची अधिक गरज असा तितलेच न्ही राजकीय शेताक आणि सरकारी हुद्द्यांक आम्ही मुखार वेचे आणि तांतू उंचले हुद्दे आम्ही अलंकार करून या देशाची सेवा करचे भाग आमचे जाऊं दी असे हा मागता. बरे मानस डायस उडपींत प्रधान जाऊन मेजॉरिटी लोक कसल्या व्याप्तेचो असा म्हणजे उद्यम असो गी म्हणजे मंगळुरात एका काळार आम्ही पळयत असताना हंगासर एस्टेट ओनर्स आणि गल्फाचे असले पण उडपींत कसल्या वर्गाचो लोक चड असा. उडपींत पहिल्या सुवातेर पळोवंक गेल्यार सडावत गल्फ राष्ट्रांत असत ताज्या उपरांत युरोप राष्ट्र अमेरिके राष्ट्रांत जायतले लोक असत मात्र एक पटी गल्फा वचून मागीर ताणी पाश्चात्य देशाक गेल्यार मागीर ते फाटी येना फाटी येना थंयसर जाऊन आमकां मार उडपी नाही नुस्तो मार कित्याक असले इंडिया गव्हर्नमेंट इंडिया सरकार तांकां शिकाप दिता तांकां वाडे येता तांकां प्रोत्साहन दिता मागीर ताणी गल्फ राष्ट्रा वता थंय युरोप राष्ट्रा गेल्या उपरांत आमच्या इंडियाकच ताणी हो गल्फ दिवचे सोडून इंग्लंड विसरून इंडियाकच विसरून सोडटा गल्फ राष्ट्र हांगा युरोप राष्ट्र सटल जाल्ल्या जातात तर असं लो वांटो चड असा उडपी चड असं नाही निमाणे तुर्तान तुमचे हव्यास कसले. म्हणजे हव्यास काली लहान लावून बरे कष्टान दीस काढलेले हार्ड वर्क येंच म्हणजे हव्यास आता तितलेच करनास मागीर दुसरे खंयचे हव्यास मकाना एक वाट सकाळी बैसरल्यार 8 वरार आणि घर सांजे रे 6 वरार हे म्हणजे कंटिन्यू ड्युटी आणि हार्ड वर्क नाही बरे आणि एक प्रामाणिक प्रामाणिक जाऊन काम केल्यार खंडीत जाऊन देवाची कृपा कृपा खंडीत जाऊन मेळटा म्हाका सकाळ घे मेळटा. बरे भूमगाच्या वीक्षकांनो वॉट एव्हर वी डू वी मस्ट रिमेंबर our aim at every moment. If you dream to fly with eagles, don't waste time swimming with the ducks. Jari tar tujhya jeevitant yashasvi jaung ashetai tar pahilan pahile tujho shevot spashta asa jai jo shevot manes dayasan aplya tarnya priors aplya dolya hujri dovarlo ani dusryan tu jari tar eka gida bari ubong apekshitai tar
खं सरगी आसा त्या डक्सां बरी आमी कितें म्हणटा त्या बातकोळी म्हणटा ताजे बरी उपयोग तूं प्रयत्न करिनाका असले एक चिंता हांगासर हांगासर व्यक्त करता एक ख्यात बरोवपी आनी हर एका उद्यमीक आनी उद्यमाक येवंक अपेक्षांच्या मनशांक हें उतार प्रेरण जावन दी. त्याच वेळार भोवमगाच्या वीक्षकांनो फाटल्या जायत्या प्रसंगांनी तुमी आमकां सांगात दिला आदार दिला प्रोत्साहन दिला आनी उत्तेजनय दिलां. त्याच वेळार हें कार्य लोकां मेरेन प्रभावीत जावन पावूंक तुमच्या सुचनांची मार्गदर्शनाची म्हाका गरज आसा. जरूर जावन आमच्या कार्या विशीं तुमचे अभिप्राय म्हाका धाडूंक विसरूं नाकात. leslierego6@gmail.com. बरें, मानस डायस, तुमी उद्यमी जावन उडणी पळयल्या पडणी पळयल्या ह्या सगळ्या तुमच्या पयणार तुवें उद्यमांत शिकिल्लें एक श्रेश्ठ लिसांव ह्या लेसन ह्या पाठा आसा तर खंयचो? म्हाका बिजनेस सुरू करताना रियल इस्टेट अपार्टमेंट बिल्डींग बांदतना एक लेसन कितें मेळ्ळें म्हळ्यार रिसिशन. रिसिशनांत आमी कशें घट रावो जाय आनी एक पटी मनीस घट रावल्यार तो ताज्या अख्ख्या जिणयेंत मागीर घट रावता. कित्याक लोकांनी म्हाका हें म्हणलें एक उतार आसा अख्ख्या उडपीच्या लोकांनी स्टार्ट करतना हसले काळे साहेबा व्हडले व्हडले बिल्डर पुरा हात लासून घरा बसल्यात आनी वो मनीस गल्पा जावन येवन बरे कारार आयला व्हडले व्हडले कॅस ओडून आयला हे उरात घे म्हणले लोकांनी. ताका हांवें तांकां कांय जाप दिवना. हांवें म्हळ्यार देव आसा सलोनच्यो देवान आनी हांवें कोणा कडेन रीन काणकोना हे म्हजे ओन फंड मस्त फंड कांय नासले म्हज्या कडेन सत म्हणून जाल्यार हांव म्हजे खाली 25 लाखान बिल्डर व्हरत स्टार्ट केल्ले तेतलेच 25 लाख कांय मस्त पयशे हांवें हाडून मात देवान दिल्ले धैर आसले आनी प्रामाणीक जावन हांवें काम केलां आनी म्हाका खंडीत जावन एक धैर्य दिला देवान मुखार वचचें धैर्य बऱ्याक बऱ्या कामाक धैर्य दिला ते धैर्यान हांव मुखार सरलो. फावंडेशन जालें एक फ्लॅटी बूक जावना रिसिशन उडपींत एक गाद आसली कोणें उडपी येवन फ्लॅट काणयता म्हळ्यार हे सायबा तूं उडपांत एक फ्लॅट काण गो वसना कांय कित्याक उडपीन फ्लॅट काण गेले येदोलूच फ्लॅट जावन गेलात हांव उद्धार जावन खाले किसारले म्हणटात व्हडले व्हडले बिल्डर आनी लोकां कडेन पयशे काण गेला आनी ह्या रिसिशन आयल्या वेळार तांचे कडेन बांदप बांदूंक जायनासतना तांणी अंडरग्राउंड जाल्यात तेदकून हर एक मनीस काणगो गायल्यार तांकां उडपीचो लोक बेश्टावन पाटी धाडटले तितले प्रोब्लम आसले. त्या टायमार हांवें उद्यम सुरू केल्ले म्हाका एक हांवें बुकींग ना त्या टायमार हांव कोण म्हण मनशाक कळीत ना ह्या संवसारांत म्हजी वळख हांवेंच खुद्द केला संवसाराक हेरांक डायस म्हळ्यार कोण म्हणून वळखनासले हांवें म्हजे इंट्रोड्यूस खुद्द केला खंय आतां खाले करचे म्हण म्हाका समजना अशें खाले करचें म्हणून मोतीन एक चिंता पयले कित्याक हांगा बसून टायम वेस्ट करचे की बंबय दिल्ली बेंगलोर कोण आमचे क्रिस्तांव भाऊ आसात हिंदू भाऊ आसात आनी कोण बिजनेसमॅन तांच्या लागीं आमी काले वचून रिक्वेस्ट करनाका गे म्हणलें मनांत आयल्या कुडलें हांवें काले गेले एक रास सुमार 1.5 हजार ब्रोचर्स हातान काण गेले एक व्हडलें मॉडल केल्लें बिल्डींग त्या टायमार 20 वर्सां पयलें तें हातान काण गेलें बसार बसलो सिदा बंबय गेलो बंबय वचून एक एक हॉटेल इंडस्ट्री बिल्डींग हॉटेल इंडस्ट्री मारे इंडस्ट्रियल थंय वचून वळखीच्यांक सगळ्यांक ब्रोचार म्हटलें आनी सांगलें मस्त पयशे नाका 10,000 रुपया दिवन फ्लॅट बूक करा तुमकां नाका जाल्यार गांवांत येया पळया आनी पाटीघाण घे. बंटार संघा गेलो बिल्लावर संघा गेलो कर्नाटक संघा गेलो कॅथोलीक क्रिश्चन संघा गेलो थंय थंय हांव एक नोकरा बसेन हांव बिल्डर म्हूण मांड्यार म्हज्या नासलें म्हज्या मांड्यार एकच आसलें हांवें फाउंडेशन घाला आनी बिल्डींग बांदून दाखोवं जाय आनी म्हजें एक साधन कितें हांवें साधन खर यशस्वी जायचें म्हणलेंच म्हजें एक हट आसलें त्या देखून हांव सकाळीं 4 वरां बंबई उठून राती 11 वरां म्हणसर मार्केटींग खुद्द करतलो खुद्द कर्न कर्न एक एक त्या त्या संघ संस्थेच्या व्हडल्या मनशाक धन ताज्या मारिफत हांव वचून एक एक घरा वचून 10,000 रुपया करून बूक केले फ्लॅट तशें न्हू एक 6 म्हयन्या भितर बॉम्बे वचून हांवें तकरीबन 22-23 फ्लॅटां बूक करून तेन्ना म्हजे इश्ट आसले थोडे ते आतां व्हडले जाले म्हण इंडस्ट्रियलिस्ट जाल्यात तांकां रिक्वेस्ट केलें तांणी म्हाका हॅल्प केले एक फ्लॅट म्हाका आसून दर 5 लाख एक म्हाका आसून दर 5 लाख अशें 3-4 बंट्स संघान म्हाका बूक जावन धैर्य दिले त्या पयशांनी तांतू आयलो हांव
पैसे पुरा मिळलेले पैसे पुरा ताका गेले किंवा म्हणजे मुझे असले 25 लाख सारखे 25 लाखांत जागोगान गेला फाउंडेशन पैसे ना तसे आमचे फंड करून गेले फाउंडेशन झाले ताज्या उपरांत हे फर्स्ट फ्लोर झाले सेकंड फ्लोर झाले मागीर कोणी मनीस बुकींग लोकल येना एक लोकल बुक जावं ना मागीर काले गेले गल्फ कुवेट थंय हांगा वताल्या मनशा कडे ब्रोचार धन दिले तूं खंय हॉटेलांत गेल्यार त्या हॉटेलांत दवर सोड गांवच्या हॉटेलांत तशें थंय मार्केटींग तांणी केली कर मागीर आमचे क्रिस्तांव भावा कळ्ळे गल्फांत आसले हो आमचोच क्रिस्तांव भाव म्हणल्याक सुमार एक 10-12 क्रिस्तांव मुखार आयले तांणी एक एक फ्लॅट काढून सपोर्ट दिले तेन्ना बिल्लावर एसोसिएशन आसले हे म्हज्या लायफान फस्ट टायम बिल्डींग बांदताना हय तांणी एक 22 फ्लॅट टोटल तांच्या संस्थेन म्हाका सपोर्ट केलो तसेच म्हणजे मस्त उपकार आसा स्टार्ट करताना बंटारा संघ आसो पुरो बिल्लावर संघ आसो पुरो आमचे कॅथोलीक क्रिश्चन भाव आसो पुरो घालपाचे आमचे क्रिस्तांव भाव आसा सगळ्यां सपोर्टान हांवें 2 वर्सां भितर 42 फ्लॅट बांदून कंप्लीट करून मनशाक सोड दिली आनी जाय तितले स्पेशलिटीज आमकां दिल्ले उपरांत लोकांनी इतले म्हळे पळय ह्या क्रिस्तांवाक आनी हो पाटी पळयना मनीस म्हूण तेच मनशान परतून म्हळे म्हणजे केदना एक मार्केटीची परिस्थिती तुमकां सा पूरक जावन नातल्या वेळार तुम्ही धैर्य घेतले तुमच्या जीवितांतले श्रेष्ठ लिसांव ते म्हणजे एक लिसांव आणि ते आज लोक आता उडास उडास दौर असा आज रिसेशन आता लोक म्हणता असेच म्हणता कोण तो मनीस आहे बा ताणे त्याच वेळार स्टार्ट केले रिसेशन हर्षद मेहता हर्षद मेहता म्हणजे गोलमाल झाले सगळं इंडिया 1992 हा तू होता त्याला आताही लोकांचे एक ते उतार असा मांडवी म्हणत मांडवी बुक केल्यावर ताज्या पैशाक व्हॅल्यू काय झाला उणे जायना आणि खंडी जाऊन गेल्ल्या पैशाचे मोल तो पाटी देता म्हणलं एक लोकांच्या तोंडात असा पण तुम्ही तुमच्या संस्थेक मांडवी म्हणले नाव कित्याक दौरले हा हे तुम्ही म्हणणे येतो 1000 लोकांनी विचारले हर एक क्रिस्तांव भावांनी विचारतात हिंदू भाऊ विचारतात मुस्लिम भाऊ यांचे एक क्वेश्चन म्हणतात रिक्वेस्ट करतात मग प्लीज मला सांग तू मांडवी म्हणून कसे चॉईस केले हा म्हणजे चॉईस केले गुटाचे विषय सांगोक जायना ताका ना प्लीज सांग म्हणून आता तुम्ही कसं सांगता तसे ताणी म्हण सांग कित्याक म्हणल्यार हे मांडवी म्हणले नाव येऊक कारण हे देवान म्हाका दिल्ली जाणवय म्हणून हांव फस्ट ओपन काण घेता कित्याक म्हणल्यार हांवें मस्त नांव सोडलें कोंकण आनी काले आनी काले सोडलें म्हाका नाका आसलें एक जातीक सिमीत जाल्लें एक कम्युनिटीक सिमीत जाल्लें नांवूच नाका आसलें या म्हज्या भुरग्यांक या बायल भुरग्यांक सिमीत जाल्लें नांवूच म्हाका नाका आसलें म्हाका कॉमन जावंक जाय आसलें ताका सोदलें सोदलें मागीर एक उडास आयलो असेच एक पावटी गोंया वताना ते एक व्हडलो रिवर ताजें नांव मांडवी म्हण थंय म्हाका फ्लॅश जाले कित्याक हांवें मांडवी म्हूण दवर नजो मांडवी म्हळ्यार एक उदकाचे झर एक उदक आनी खंय उदक आसा थंय बरकत आसा खंय उदक आसा थंय व्हरता उद्यम त्या देखून म्हज्या मनांत फ्लॅश जाले आनी हांवें ताका मांडवी म्हण हे एक नांव भोव नांव नांव वाडलेलें गोंयांत थंयसर नांव आसा आनी थंयसर मांडवी ब्रिजी आसा ब्रिज तुमच्या या उद्यमाक तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो पाठिंबो कितल्या वांट्यान आसा कुटुंब म्हणल्यार 20 वर्सां जाली म्हजी भुरगीं मस्त ल्हान आसली 3-4 वर्सांची म्हाका 3 भुरगीं चेडूं निमाणे आसले जल्मले मात्र गांवांत आयल्या उपरांत आनी तांकां हांवें बरें वाडयले बरें शिकाप दिले एकल्याक इंजिनियर केले सिवील इंजिनियर आनी तो 20-22 वर्सां जाताना म्हज्या संस्थेन ताका काण गेले आनी तो कॉलेजी वतानाच ताका हांवें काले केले म्हळ्यार म्हज्या बिल्डिंगांत इनवॉल्व केले बरें सकाळीं ये बिल्डिंगांत वस पुरा पळय ताज्या उपरांत कॉलेजीक वस परसू संजर पाटी येताना परतून सायटाक येवन पुरा पळोवन मागीर घरा येजे हे लिसांव हांवें ताका दिले आनी ताज्या उपरांत तो इंजिनियर जालो हें काय जाला PUC आसता ट्वेल्थांत आसताना बरें मागीर 12th बाद तो इंजिनियर जालो MIT कॉलेजींत बारी व्हडलें नांवूय ताणें केलें कित्याक म्हळ्यार सिवील इंजिनियर बुकांत असे खाली 20% 25% असे उरलेले पुरा बिल्डिंगान प्रॅक्टिकली सारखे जायचे तेकून ताका शिकाप इस्कॉलेज शिकापी शिकचे पयले
तत्व सिव्हील इंजिनियर झाला प्रॅक्टिकल त्याच्यानंतर ताका बारी सुलाभ झाले आणि ताका सिव्हील इंजिनियर शिकताना ताका अवॉर्डही मेळला बरं या विषयांत ओके कटवाना विषयांत मिक्सिंग विषयांत आर एम सी विषयांत ताका पुरा अनुभव असा आणि आज तोच अख्खा बिल्डिंग म्हणजे बिझनेस तो हँडल करना मालगाडो होतो तसे झाला कुटुंबाचो पाठिंबो तुमका पुरत्या मापान असा आणि हंगासर एक तसेच आणि एक पूत म्हणजे बीबीएम कन तोय म्हणजे सांगत असा म्हणजे उद्यम आता तो हंगासर राहिला आणि तो म्हणजे उद्यम तोय सांभाळता आणि एक निमाणे चेडू भुरगे ते डॉक्टर करना असा कित्याक चेडू भुरगे ताका सिव्हील फिल्डांत खर्च जाता ते डॉक्टर करना हांव हांगासर भोव अभिमान पावता आपल्या शिकपाच्या आवदेंतच आपल्या पुताक उद्यमा कुशीन एक वर्ड आणि तांतलो प्रॅक्टिकल अनुभव जोडच्या खातीर शिकपा सवें काम करूंक एक उत्तेजन केलें हे निजाय की आमच्या उद्यमींनी शिकाचे जाल्ले लिसांव म्हणून अशें हांव लेखतां. बरें, बिल्डर जावन तुमचें उद्यम बॅलन्स करचे तर तुमी कसली जागृतकाय आयच्या दिसा घेजय? आमचे उद्यम बॅलन्सींग चलोवंक जाय जाल्यार आमी कितें पयशे जोडटा उद्यमान ते अनेक गडे वचून इनवेस्ट करची आमची सूक. पयले आमी आता एक योजना केला, लोक आमच्यावर भरोसा दवरून आमकां इनवेस्ट करता आणि ते पैसे आमी जागृतायेन ते सांभाळून त्याच बिल्डिंगाक घालून ते बिल्डींग रेडी करून हँड ओवर केल्ल्या उपरांत अनेक बिजनेसाक आमी हात घालिये. एखाद्या हांगाय तुमी आयले पैसे आंतूय घालतात भायर वचून अनेक बिजनेसांक घालता जाल्यार तो दोनी समतोलन जायना. म्हणजे हांगाची टोपी काणी अनेक टोपी घाल्या बरी तो एकल्याची टोपी एकल्या दिल्या बरी जाल्या ते हे मस्त जाण करनासत निजा की हे असे करून होतो करचे जाल्यार आम्ही हातान दिलेले एक प्रोजेक्ट संपूर्ण करून सोडून दिल्या उपरांत तांतू आमच्या काल लाभ येतात तांतू आम्ही इन्व्हेस्ट करू जाय लोकांच्या पैसे काढून इन्व्हेस्ट कदळे करून होतो तदळा तो प्रॉब्लमार पडता नाही मस्त जणां पडलेला आहे सारखे. उडपींत फ्लॅटांक चड डिमांड असा वय तर साईट्सांक डिमांड नांगी. उडपींत एक 15 वर्सां पहिले पळोवंक गेल्यार साईटाक डिमांड मस्त असले त्याला साईटी सवाय असले तर लोक फ्लॅटाचे चढ साईट काण घेत आज ते गोला उलटा झाला. आज लोक फ्लॅटाक डिमांड देता साईटाक उणे वता ओके आणि एक मला एक साईट काण घेऊन तातूंत घर बांधल्या उपरांत थंय भद्रत येना आपल्या आवई बापायक आपल्या फॅमिली सोडून तो भायर काम केल्यार भद्रत येता काम मेळना. आता फ्लॅश सिस्टम म्हणल्यार आपल्या एजेड आवय बापांक की आपल्या बायल भुरग्यांक सोडून आरामार ताणें भायर आसल्यार ताका खंयची तकली उरना कित्याक म्हणल्यार फ्लॅटा भितर सी सी कॅमेरा आसता सेक्युरिटी आसता जनरेटर आसता पुरे फॅसिलिटी लोकांची कुशीन कुशीन असता लोक येता वताना खंयचेय ते अनाहुत जायना आणि खंयचेय क्रिमिनल जाऊन दी या रॉबरी जाऊनचे चान्स 1% भारी उणे ते जायना. तेका आजकाल लोकांक कळला आणि बरे बिल्डर पळोवन बरे बांधपीकच पळोवन ताणें फ्लॅट करून तेच फ्लॅट काण घेता. उद्यमींक सडावत गव्हर्मेंटात सरकारात आणि सरकारी डिपार्टमेंटात सहकार इल्लोसो उणो या विशयांत कळवळे सडावत बिल्डरांक चड असतात कित्याक मस्तू पेपर वर्क जावंक असता त्या विशयांत तोंदरे दिवचे सडावत दिसतात पूण तुमचो अनुभव उडपींत कसो? आता तुम्ही हे क्वेश्चन गेले तुम्ही म्हणले सहकार उणो लेकीन हांव म्हणटा उणो आणि सहकारच ना. सहकार गव्हर्मेंटाचो बिलकूल ना. एक दृष्टीन गव्हर्मेंट बिल्डरा पळयताना कितेक एक स्मगलर स्मगलरा पळयल्या बरी करता कित्याक म्हणल्यार हो कितेक हो बांधता आणि कितलो पैसे काम येता हे तांच्या मनार ताच्या फाटल्यान कितली मेहनत असा कितलो त्याग असा म्हणले तांकां भोवती. आणि आज आम्ही इतले गव्हर्मेंटा स्टेट गव्हर्मेंटाक करोडांनी वॅट बांधता स्टेट गव्हर्मेंटाक करोडांनी सर्वीस टॅक्स आम्ही कलेक्ट करून दिता करोडांनी इन्कम टॅक्स बांधता आमकां काले फॅसिलिटी असा बिल्डरांक कांयच फॅसिलिटी ना. काल चिंता सरकार या आम मनीस बिल्डर म्हणल्यार तो एक पैसे सापोवचो मिशिनरी म्हण कळ्ळें तुमकां तर कोणा जावनी आमकां सपोर्ट ना. हांवें चिंतचें आमकां सपोर्ट मेळना जाल्यार येवन न्ही उपाद्रेक दिनाकात म्हणचे.
भोव बरें हांव चिंतां हें उतार हाज्या आदीं बांदपी आनी आमच्या उद्यमांनी सांगलें आसा. आमचो सरकार केदना आपले दोळे उगडत. कांय थोड्याच दिसा आदीं एका आनिवासी उद्यमींनी सांगिल्लें आपल्या गांवांत आपल्या गल्फ राष्ट्रांत उद्यम करचें जाल्यार सरकार मुखार येवन प्रोत्साहन फाटींबो दिता. आनी हांगासर भारतांत उद्यम करतल्यांचे पाय ओडचे, ताजे तोंड कितलें लुटोंक जाता तितलें लुटोंक पळोवचें. हें एक उक्तें सत हांव नेणां आमच्या सरकाराचें आनी सरकाराक प्रतिनिधित्व दिवनच्या आमच्या प्रतिनिधींचे दोळे केदना उक्ते जातले म्हणून. सरकारी अधिकारी जरी तर सुदारणांत एक दीस हांव चिंता लोकूच मेळोवन फातरायतलो आनी हे दीस चड पयस आसचे नात. बरें, निमाणें तुमकां तुर्तान विचारचें, तरण्या उद्यमींक प्रोत्साहन दिवंक उडपीन तुमी कसली मेटां काडल्यात? तरण्या त्या उद्यमाक खेदाळें हांव म्हज्या भाशणांत या म्हज्या उतरांत सांगता हांव या मुखार हांव तुमकां प्रस्ताव दिता. हांव उडपीचो एक बिल्डर एसोसिएशन अध्यक्ष जावन न्ही तुमकां हांव प्रस्ताव दिता ये मुखार या म्हण. तशें एक दोन क्रिस्तांव आयले चेडे तरणाटे इनवेस्ट करूंक पयशे नासले तांचे कडेन, तर हांव सांगूंक हांव आसना. तांकां हांवें मस्तो प्रस्ताव दिल्ले लास्टा म्हज्या लागीं म्हणलें अंकल काले करचे आतां म्हण. हांवें म्हणलें इल्लें बँक लॉन काड. तो बँकाचे म्हणटा ना फावंडेशन जाल्ले उपरांत लॉन दिता म्हणटा. ओके फावंडेशनाक कितले जाय? जाय एक 40-50 लाख खर्च. ओके तूं कर हांव आसा वस म्हणून तांकां प्रोत्साहन दिले. उतरांनी दिले, पयशांनी दिले, हर एकान तांकां प्रोत्साहन दिवन ते आज येत दवरले उद्यमी जालात. आज 4-4 प्रोजेक्ट करनासत. आनी तांचे पळोवन आमच्या संतकट्टा कल्याणपूर परिसरांत आतां एक 8 बिल्डर आसात ते पुराय क्रिस्तांव. नाही भोव वापूर भाई हांव मागीर दुसऱ्या बिल्डराचो ना संतकट्टा क्रिस्तांव सोडला हे म्हाका खुशी जाता. भोव वापूर भाई आनी हांव चिंता ह्या एका वर्त्या ताज्या मोना खातीर आमी होगळप दिसय जायत्या तरण्या उद्यमींक प्रोत्साहन दिवचे बरें मोन डाय आसा थंय आसा. आनी असलें मोन त्या उद्यवन आयलेल्या आनी यशस्वी जाल्ल्या हर एका उद्यमी थंय आसूं दी म्हणून मागता आसतना ह्या आयच्या प्रसंगाचो दुसरो विराम हांव तुमकां दिवंक आशिता. आनी त्याच वेळार एक चिंता अशें आसा जिवितांत कांय थोडीं झुजां आमी एक सुरी झुजोवंक जाय. जिवितांत कांय थोड्यो वांटो आमी एक सुरयो चलोवंक जाय. त्या देखून कोणाय लागीं भावनात्मक संबंद लेखा वर्तरसी नाका. कित्याक एक दीस तुजें पॉयंट एकल्यानच करूंक जाय. एक चिंता तुमच्या मुखार दवरता आनी ह्या एका पॉयंटाचेर यशस्वी जोडूंक जाय असें प्रेरण ह्या आमच्या प्रसंगात हांव तुमकां लाबोवन दी म्हणून मागतां. तांचे लागीं संवाद आमी मुंदरसुया. मानस डायस, तुजे जिवितांत तुका चड दादोसकाय दिल्लें घडीत खंयचें? एक यशस्वी बिजनेसमॅन म्हण लोकांनी म्हाका नांव दिलें तेंचो म्हजे जिविताचे एक वर्त संतोश. बरें, भोव बरें. हांव लोकां दोन अपेक्षीत हांव लोकां दोन न्ही ते सारके आनी ताज्या वरनी वर्त पुरस्कार कोणें दिवंक साध्य ना न्ही गे. मंगळुरांत रियल एस्टेट उद्यमाक एका काळार आनी आजुनूय थोडे पावटी हिवशेन तिवशेन अंडरवर्ल्डांत जावन ह्या पोंदल्या संवसारांत जावन थ्रेट येवचे बेश्टावण येवचे पयशे वसूल करूंक पळोवचे गजाली चलतात. उडपींत असल्यो गजाली तुमकां अनुभवाक आयल्यात गी? मस्त आयल्यात. हे सदांचे हे आमकां सदांचे हाज्या फाटल्यान गेल्यार आमचें काम जायना. हाका भिवन आमी सरल्यार आमचें काम जायना. न्ही थ्रेट दिवनूच आसतात. आमी आयकूनच आसता ह्या कारणान आयकता ह्या कारणान सोडटा जावचें कांयच ना. तांचे थंय दीस वर्सां कश्ट जाला अंडरवर्ल्डाक. तांचे कडेन खंयचेय पयशे ना. आजकाल अंडरवर्ल्ड म्हळ्यार उग्रवादी जाल्यात. तेकून तांणी उग्रवादी लिस्टार आसात आनी संवसारांत तांणी खंय गेल्यार तांकां खंय समाधान मेळना. तांचे खर्चाकी पयशे मेळना. त्या देखून लिस्ट काडटात कोण बिल्डर आसात कोण बिजनेसमॅन आसात तांकां बेश्टावचे तशें करता अशें करता काडटा दवरता तुज्या फॅमिली काडटा तुज्या भुरग्यां येंच सदांचे हे सदांचे जावन जावन तांकां आतां फोन करून करून कांटोळ आयला. त्या देखून तांणी आतां ओगोस आसात आमी ओगोस आसा जाल्यार म्हाका म्हज्या लायफान मस्त आयला कितले डॉनाचे म्हाका आयला लेकीन कोणाक हांव भिवना. कित्याक म्हळ्यार हांव आज जियेलोच म्हज्या धैर्यान. ताका म्हज्या कडेन धैर्य आसतना हांवें कोणाक अन्याय करूं ना कोणाक उपाद दिवना. म्हज्या कडेन संवसाराक कितले जाय तितले सहायता हांवें केला. हांव एक मनशांक
कोणाक हेल्प करताना हांव ताजे नाव विसरना हांव ताजी जात विसरना तो खंयच्या फक्षस्वा म्हण नाव विसरना आयलो ताजे कश्ट कितें सांगले ते कश्ट निज म्हण बघलार म्हज्या कितले सामर्थ्य आसा कितले आसा हांव सगळ्यांक हेल्प करता तो खंयच्या जातीचो जावन हर एक धार्मिकाक हांव हेल्प करता कित्याक म्हळ्यार हेंच म्हजें रक्षण भोव अपुरबाय भोव अपुरबाय आनी हाच्या वरनी वरती भद्रती हेर सांगचे तोंड म्हणून साध्य साध्य लोकांच्या आशीर्वादाचो आमचे भद्रते नाही भू वैवाटाच्या उद्यम आणखी उंचायेक सोडोंक सरकारातून तुम्ही किती अपेक्षितात? आम्ही सरकारातून का आले अपेक्षेचे अपेक्षा सरकार काल देता तुम्ही आज पळयतात बंदप जोरार असतात अरे हांच बंद केला राव काढणं जो म्हण झालं म्हणजे 62 वर्षा म्हाका प्राय झाली लहान लावून हांव पळोवन आसा आज मुसर असे राव खंड नजो म्हणले कानून आज मुसर येवना आता रियल एस्टेट बिल्डिंग उद्यमां सडली गव्हर्मेंटाक कितें आमच्या वयर दिश्ट घाला पैशांचे जाऊन कसे काणवचे पाटी म्हण ते रेव्यांक निर्बंध केले 2 महिने रेव खंड नजो खंय आणि तांबड्या पात्राक तेही गणी खंय ताकाय रॉयल्टी बांद कडपी पत्रां काडला ताकाय रॉयल्टी बांद आता जो पर्यंत त्या कोण ऑफिसर असा गणी काही गारिके तांकाय खावय तांकां खावय नातल्यार ते सोडनात तर कोणा म्हण पळोवचे आमी गव्हर्मेंट खंयची स्टडी ना रियल एस्टेटा खातीर गव्हर्मेंट खंयचे मांड्यान काण घेना उल्टा आमकां उपाद सोडल्यार उपकार म्हणले खंयचे सरकारा जावन ना ना सबसिडी आता आम्ही इतलेच म्हणचे आमकां ओके आमकां काय सहकार नका ॲक्च्युली आमच्या कस्टमरक कोण फ्लॅट बुक करता अपार्टमेंट काण येता ताका तुम्ही सहकार दिया स्टॅम्प ड्युटी उणे करा तांचे वर्गाचे वॅट उणे करा तांचे वर्गाचे सर्वीस टॅक्स काण सोडा एक मनीस लाईफात एक घर काणूं चालला तो कितले कष्टान काण घेता ताजे आपण या सरकारान ताजे वयर 4% वॅट 3.5% सर्वीस टॅक्स हे पुरा ताजे उपरांत 6.72 स्टॅम्प ड्युटी हे पुरा घालार कसे जावचे ताणें केदळां घर काणवचे निज जाय की ही एक भोव बेजारायची गजाल आमचे सरकाराचे आमचे राजकीय पार्टी जरी तर चुनावाक राखतात तांकां फंडींग करूंक तांकां दुडू एकठांय करूंक हेच बिल्डर जाय कोण अधिकाराक आयल्या उपरांत खंयचो सरकार जाल्या रे एकच माप शिवाय तातूंत कोणाचो फायदो ना हांव पातयना वो सरकार दोळे उगडल्या शिवाय आमच्या देशाची वृद्धी निजायकी सारक्या रितीन जायत म्हणून खंडीत जावन या सरकाराक जरी तर खान आसात आणि या संदर्शनाद्वारे आयकूंक साध्य आसा तर बरेपण जावंक फावो ती नियमां आणि कानूनां हाडून दी म्हणून हांव पारवसतां आणि पाती येता बरें क्रिस्तांव उद्यमांत फाटी वयतर तुमकां कारण कितें म्हणून बघता आमचे क्रिस्तांव भाव या भयण शिकपांत हुशार सर्वीस करच्यांत हुशार पुरंती हुशार मात्र काले करता म्हळ्यार आमी एकच आशे येता आमी काले कोर्स करता आमची भुरगीं शिकतात मस्त खंयचे टॅक्निक्स जातात व्हडले व्हडले कोर्स करतात MBA करतात आणि काले कंप्युटर सायन्स करतात मस्त करतात केल्ले उपरांत तांकां एकच आशा म्हळ्यार म्हाका इंडिया भितर रावंक नाका गांवांत गांवांत भोव जाय भोवंक जाय ते देखून तांणी गल्फ राष्ट्राक नोकरी अपेक्षा जातात युरोप राष्ट्राची नोकरी अपेक्षा जातात तसं हांव उद्यमाच्या वयर कोणाचे हांगा मत येत नाही म्हणजे विदेशी रंगरंगाल संसाराक लग्न जाऊन हांगासर उद्यमाक पाठी रावतात किंवा त्यांचे आवय बापी गल्फांत रिटायर म्हणजे काम करतात त्यांच्या कडे पैसे असतात कित्याक म्हळ्यार आजकाल हर एक बँकान तुम्ही पळया ते क्रिस्तांवचेच डिपॉझिट असते ते डिपॉझिट काढून क्रिस्तांव यूज करना दुसरे मनीस ते लॉन काढून यूज करून व्हडलो बिझनेसमॅन जाता ते तांच्या आवपाक प्राय जाता तांच्या कडेन निजा की तांच्या कडेन साथ ना तांच्या भुरग्यांनी खरी येत खरी येता नाही तांच्या भुरग्यांनी खरी येत आणि भुरग्यांनी कर एक यशस्वी उद्यमी जावी बरें उडपी DSS आज एक बाळ DSS नव्यान सुरवातलेली या DSSची तुमकां एक भोव अपुरबायचो गोवळी आणि जैती या जगतेसर असतात या DSSच्या उंचायेक तुमच्या मतीन कसल्यो आलोचन या सूचना असतात म्हणजे मतीन एक पळोवंक गेल्यार उडपी DSS म्हण घोशीत जाल्ल्या उपरांत आमच्या DSSच्या हर जागांनी पहिले काम काल इगज मोर्ची आणि इगज बंचीत स्टार्ट केला DSS आमची जाय जे म्हणलं येदळ मनांत कोणाच्या वसो ना मस्तो आम्ही पाटी असा
आजकल वो एक्सपर्ट उड़पी फिरगज उड़पी डीएसंत दा पंद्रह इगर्ज जैसे कितने कोराडी ये लगभग शंबर कोराडी इगर्ज जान आसा नवी इगर नहीं गर्ज पोरनी जागर्ज एक दशे तीनशे वर्षा जी पैया इगर्ज थोड़ीसी कुटुंबा आसली पावतली आज कुटुंबा सड़ली आज एक एक फिरगर्जींत 700 800 हजार 1500 कुटुंबा आसताना इगर्ज मीस करूं जागो पावाना त्या देखून डीएससी जाल्ले उपरांत आमची फिरगर्ज म्हण आमी ओडोडली फिरगर्ज केल्यात. आता एग्जाम्पल आमचीच माउंट रोजारी फिरगर्ज आसा 60 कुटुंबाची फिरगर्ज आसली ती 60 कुटुंबाची फिरगर्ज आज लागी लागी 1000 लोकांची कुटुंबाची फिरगर्ज झाला. आज आमी त्या देखून आमी इगर्ज लहान इगर्ज म्हण आज बरी एक सोबी सुंदर ओडली इगर्ज बनला एकच पटी एक लागी लागी 1500 लोक एकच पटी मी ऐकवच्या बरी नातला सत्री कडून बाई राव वताक पाऊस त्या कुशीन राव या कुशीन राव सडावत बांधपा मोडची ती गरजे तेकीच गरजे तेकीच नाही बो अपूर बाई पण त्या हल्टार आमचे डीएससी खातीर आणि जायजे डीएससी जगाने आमका हॉस्पिटला जायजे इंजिनियर कॉलेज जायजे ओल्ड एज 15 घर जायजे बिसायबाक घर जायजे बिसायबाक ऑफिस जायजे आणि खाली गरजेचे डीएससी जायजे ते प्रा जाऊक असा पण जातले जातले लागा ते 25 वर्ष इतले बापूर भाई मोगाच्या वीक्षकान त्याच वेळार हांगासर येदोळसो ताणें उल्लेख केला संतेक पूरक जावन सांगूं कशेता बांधपां जाय योजना जाय पूण ती गरजे तेकीत आसा जाय कित्याक येदोळसो आमच्या जायत्या बांधपांनी फावो ते योजना नाशे फावो ते तकले आटय नाशे फावो ते एक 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 दूरदृश्टी दवर नाशे केल्ली सोलवाल्यान दुडू विबाडला आणि ह्या खातीर जायते कडेन घोटाळे ह्या आमच्या दिएसीजींत मंगळुरांत आमी आयकल्ले आसात तसो लग्न जाली उडपीन घडना जावं अशें एक मागणें म्हजें जावन आसा. कितें जावं उडपी आनी भोंवतीचो लोक थंयसर शेतकार आसात फुलकार आसात मोगोर आसात हर वर्गाचे आसात ह्या सगळ्या जाती कातीच्या लोकां मदें आमचो लोक भरसून आसा ह्या आमच्या लोकान समाजेंत उंचायेक सोडाचे तर तुमच्या मतीन कितें भोगता प्रत्येक जाण उडपी केंद्रीकृत जावन हांवें विचारचें तर आज उडपींत तुमी सांगल्या प्रमाणे हरेक समाजाचो हरेक धार्मीक लोक आमी वट्ट मेळोन सांगता मेळोन उडपी सोलोन आसा लेकीन आंतू आमी हेर जातीगेडे बसो जाय हे आमच्या बिसायबांनी आमकां म्हळां आमचीच आमी बडाय उलयल्यार पावना आमचीच आमी शिफारस केल्यार पावना आमकां हिंदू समाजा जावन आमकां तांचे कुमोक मेळो जाय आमकां तांचो सहकार मेळो जाय तांणी आमकां होगलाप दिजे ते आमी पयले शिकोव जाय ताका जाल्यार बिसाय म्हणटलो एकच मनीस हांवें पळयलो क्रिस्तांव जेरिडायस तो मटाक वता मस्जिदे वता इगर्जी कसे ताजी जी इगर्ज लेकीन पुरा लोक बस येता मठाचे स्वामी समेत ताका मठांत आपोवन सत्कार करतात ताजे कडेन दोन उतरां उलोवंक दितात बारीक ताजे काल एक जेरिडे आसा आसला पावना आणखी आमकां सणावत जेरिडे आसताले मनीस हे जे आनी हर एक धार्मिकांत मेळोन आसो जाय तशें आमी आमकां दुसऱ्या धार्मिकान हो गळप दिजे म्हणजे ताजे अभिप्राय आमच्या बिसायबाचे आसा. आनी तितलेंच न्ही हांव तुमच्या गवळी बापाक खासकेन वळखता एक आपुरबायचो गवळी आनी ताज्या गवळीपणा काल ही दिएसीस आनीक वाडोवन दी अशें म्हजें मागणें पटयता आनी बरें मागता. आनी निमाणें आमच्या दायजी वर्ल्ड 24/7 वीक्षकांक तुमी आज अपूर्व तुमचो वेळ दिला तुमचो अनुभव वांटला उक्त्यान तुमी कांय दाया दक्षिण ना अशें आमच्या लागीं उलयल्यात आमच्या वीक्षकांक तुमचो संदेश कसलो प्रत्येक जाण हांव पाती येता उडपींतलो जायतो लोक आमचें कार्य वीक्षण करता आनी म्हाका तांचे अभिप्रायो धाडटा आनी ह्या वखदा तुमी कसलो संदेश दिवंक अपेक्षितात. पयलो संदेश हांव दिता आमच्या क्रिस्तांव भावांक थंय प्रत्येक जावन NRI भावांक भयण्यांक कित्याक म्हळ्यार तांचो उपकार म्हजेर मस्त आसा म्हाका त्या त्या टायमार तांणी सपोर्ट केला आनी आज हांव इतलो वाडला तर जाल्यार म्हज्या क्रिस्तांव भाव भयणीचो सहकार तशेंच आमच्या क्रिस्तांव समाजाचो सहकार मस्त आसा तशेंच अन्य जातीचो तो हिंदू समाज आसो पुरो मुस्लीम समाज आसो पुरो तांचेय सहकार म्हजेर मस्त आसा आनी आतांय तांणी म्हाका प्रोत्साहन दितात आतांय तांणी हर एक तांच्या घरा आसून या तांच्या
ಮಠ ಮಂದಿರ ಅಂತ ಸೋನ್ ಮಸ್ಜಿದ್ ಅಂತ ಕಲೆ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಸಲಾರ ಉಡುಪಿ ಭಿತ್ತರ್ ಏಕ ಮಕ್ಕ ಆಹ್ವಾನ ಕರ್ತ ಮಕ್ಕ ಏಕ ಲೆಟರ್ ದಿತ್ತಾತ್ ಏಕ ಆಪೋಣೆ ದಿತ್ತಾತ್ ಮೊಗಾಚೆ ತರ ಹರೇಕ ಧಾರ್ಮಿಕ ಹಾಂ ಬರ್ಸೋನ್ ಆಸಾ ತಸೇನ್ ಹಾಂ ಆಪಲ್ಯಾ ಕ್ರಿಸ್ತಾವ ಭಾವಂಕ ಆನಿ ಭಯಣಿಕ ಮಣಚೆ ಆಮಿ ಸಮಾಜನ ಜಿಯತನಾ ಆಮಿ ಬಿಸಾಬನ್ ಸಂಗ್ಲ್ಯಾ ಬರಿ ಆಮಿ ಅನ್ಯ ಜತಿಚ್ಯಾ ಲೋಕಂಕಡೆ ಆಮಿ ಬಸ್ತೋನ್ ಆಸಲಾರ ತೆ ಬಹು ಅಪೂರ್ವಾಯ್ ಮಳ್ಳೆ ಬಿಸಾಬೇಶ ಉತ್ತಾರ ಮಕ್ಕ ತೆ ಬರೆ ಲಾಗ್ಲಾ ತಸೆ ತುಮಿ ಹೆ ಪಾಳಾ ಅನ್ ಸಕ್ರವಟ ಬರೆ ಆಸ್ಯಾ ಏಕ ನೋವು ಸಮಾಜ ಆಮಿ ಬಂದ್ಯಾ ಆನಿ ಯಾ ಸಮಾಜಂತ ಕೊಣಾಕಿ ಅನ್ಯಾಯ ಜಾಯ್ನಸೆ ಯ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನಸ್ ಯಾ ಸಂಸಾರ ರಾಜ ಕರೋನ್ ಮಳ್ಳೆ ಹರೇಕ್ಲ್ಯಾಂಕ್ ಹರೇಕ್ ಧರ್ಮಕ ಧರ್ಮಿಚ್ಯಾ ಲೋಕಾಂಕ ಹಾಂ ಹೆ ಸಂಘೋಕ ಅಪೇಕ್ಷಿತ ಬೋ ಅಪೂರ್ ಬಾಯ್ ಬೋ ಮೊಗಚ ವೀಕ್ಷಕನು ಆಮ್ಚಿ ಮಾತಿ ಆಮ್ಚಿ ಮುನ್ಷಾ ಆಯ್ಚಾ ಪ್ರಸಂಗಾಕ ಉಡ್ಪಿತಾವ್ನ ಹಂಗಸರ್ ಪಾವಲೋ ಜೆರ್ವಿನ್ ಸಂಡಾಯಸ್ ಆಪಲ ಕಾಳ ಸಮಾನಂತಲೆ ಸಗ್ಲಿ ಬೊಗ್ನಾ ವ್ಯಕ್ತ ಕರೋನ್ ಹಮಕ ಸಾಹಿತಿ ಮಾಹೇತ್ ಅನಿ ಪ್ರೇರಣ ತಾಣೆ ದಿಲ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಜಾವ್ನ ಏಕ ಸಾಧ್ಯ ಬಹು ಕಷ್ಟಾಂಚ ದಿಸತಾವ್ನ ಏಕ ಬಲಿಷ್ಠ ಸ್ವಪ್ನ ಆಪಲ್ಯಾ ಫುಡೇನ್ ದವರ್ನ ಆಪಲೇ ಮೆಹನತ್ ಗಲ್ನ ಕಂಚಾಯ್ ಸಲವಣೆಕ ಆನಿ ನಿರಾಶೆಕ್ ಸಂಪಡ್ನಾಶೆ ಆಪಲಿ ಮೇಟಾ ಆನಿ ಮೇಟಾ ಮುಖಾರ್ ಮೇಟಾಂಗ್ ಕಾಡೂನ್ ಯಾ ಹಂತಾಕ ಪಾವಲೆಲ್ಯಾ ತಾಕಾ ನಿಜಾಯ್ಕಿ ವಾಕಣ್ತಾವ್ ತಾಜಾ ಉದ್ಯಮಕ್ಕೆ ಯಶಸ್ವಿ ಮಾಗ್ತಾವ್ ಆನಿಕಿ ಜಾಯ್ತೆ ಸಾಧನ ತಾಜೆತಾವ್ ತಾಜಾ ಕುಟುಂಬತಾವ್ನ ಜಾವಂದಿ ಅಶೆ ಮಾಗ್ತಾವ್ ಆನಿ ಆಸ್ ಆಮ್ಚಾ ಸೋವೆ ಯೋನ್ ಆಪಲೋ ಅಮೂಲ್ಯ ವೇಳ ಕರ್ಸಿಲೆಲ್ಯಾ ಮಾನಸ್ ಜೆರಿ ವಿನ್ಸನ್ ಡಾಯಸ್ ತುಮಕಾ ದಾಯ್ ಜಿ ವರ್ಲ್ಡ್ 24/7 ಯಾ ಸೊಂತೆ ಬಾಬ್ತೆನ್ ಹಾಂ ದೇವ್ ಬರೇ ಕರೋ ಉಂಟಾ ಭೂಮೊಗ್ಗಚ ವೀಕ್ಷಕನು ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತ ಜಾಯ್ತೆ ರಂಗ ಅಸಾತ್ ತರಿ ಕಾಳೋ ಆನಿ ದೋವೋ ಮೊಲ ವರ್ತೋ ಕೈ ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತ ಇತ್ಲೆ ರಂಗೀನ್ ತಾಳೆ ಆವಾಜ್ ಆನಿ ಶಬ್ದ ಅಸಾತ್ ತರಿ ಮೌನಪಣ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಗೈ ಇತ್ಲ್ಯಾ ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತ ಬಹು ರುಚಿ ರುಚಿಚಿ ವಿವಿಧ ಪಕ್ವಾನ ಆನಿ ಕಾಣ ಜೌಣ ಅಸಾತ್ ತರಿ ಉಪವಾಸ ಭಲಾಯ್ಕೆ ಬರೀತ್ ಕೈ ಸುಂದರ ಜಾಗೆ ಪೋಳೆ ನತ್ಲೆ ಹಜಾರಾಣಿ ಆಸಾತ್ ತರಿ ರುಕಾಪಂದ ವಾ ಪರ್ವತಾಚಾ ಯಾ ಶಿಖರಾಚೇರ್ ಬಸೋನ್ ಮೌನಪಣಾನ್ ಧ್ಯಾನ್ ಕರ್ಚೆ ನಿಸಾಯ್ಕಿ ದೈವಿಕ ಕೈ ಬಾಯ್ಲಾ ಸಂಸಾರಾಕ ದೇಖಚೆ ಕಿತ್ಲೆ ಆಸಾ ತರಿ ಆಂತರಿಕ ದಿಷ್ಟ ಲಾವಂಚಿ ತೀ ಸಂತೃಪ್ತಿ ದಿತಾ ಕೈ ಬಾಯ್ಲಾ ಆವಾಜ್ ಐಕೋ ಕಿತ್ಲೊ ಆಸಲಾರಿ ಅಂತಸ್ಕರ್ನಾಸೊ ತಾಳೋ ಸದೇವ್ ಕೈ ರಂಗಾಳ ಜೀವಿತ ಅಮಕ ಬಾಯರ್ ಪೋಳೋಂಗ್ ಮೇಳ್ತಾ ವೈತರಿ ಸಮಾಧಾನಿ ಕಾಳೀಸ್ ಆನಿ ಅತ್ಮೋಸ್ ಸದಾಂಕಾಳ್ ಬಾಳ್ತಾ ಏ ವೈ ಕೈ ಯಾ ಚಿಂತ ಪಾಸುವೆ ಕೈ ಸರ್ಗಿ ಏಕ ತುಮಕ ಕುಟ್ಟಿಲ್ಲ ಬರಿ ಬೊಗ್ತಾ ತರ್ ಯಾ ಉತ್ತರಾನಿ ಏಕ್ ಚಿಂತಾ ಬಸಾ ಯಾ ಉತ್ತರಾನಿ ಏಕ್ ಸತ್ ಅಸಾ ಆನಿ ಅಸಲೆ ಸತ್ ತುಮಚ್ಯಾ ಜೀವಿತಾಂತ ಲಾಭೋಂದಿ ತುಮಚ್ಯಾ ಜೀವಿತಾಂತ ಬಾಯರ್ ಪೋಳೋನ್ ಜರಿ ತರ್ ತುಮಕ ಕೈತೈ ದದಸ್ಕಾಯ್ ಭೋಗ್ತಾ ಏಕ ರೀತಿಚಿ ದದಸ್ಪರ್ ಜಾತಾ ಏಕ ರೀತಿಚಿ ಅಶಾಂತಿ ಅಸಮಾಧಾನ ಮೇಳ್ತಾ ತರ್ ಭಿತರ್ ಪಳೆಯಾ ಆನಿ ಏಕ್ ಬರೆ ಜೀವಿತ ಜೀವಂತ ತುಮಕ ಫಾವೋ ಜಾವಂದಿ ಆಮಚ್ಯಾ ಯಾ ಕಾರ್ಯದ್ವಾರಿ ಹೆರಿ ವಿವಿಧ ಕ್ಷೇತ್ರಾಂತಲ ಯಶಸ್ವಿ ಮುನಿ ಸಂಗಸರನ್ನು ಉಲೈತನ ತಾಂಚೆ ತಾನು ಪ್ರೇರಣೆ ಲೋಬೊಂದಿ ತಿ ನಿರಾಶ ಪೈಸೋಸೊಂದಿ ಆನಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಮೇಟಾಂಗ್ ಕಡ್ಚಿ ತಾಂಕ ತುಮಕ ಲಭೊಂದಿ ಅಶೆ ಮಾಗ್ತಾಸ್ತಾನ ತುಮಚೆ ಸದಾಂಸ ಬರೆ ಜಾವ್ ಸಂತೃಪ್ತಿ ಸುಖ ಸಮಾಧಾನ ತುಮಚೆ ದಾಯಿ ಜಾವ್ ಅಶೆ ಮಾಗ್ತಾ ಪರತ ಆಮಿ ಮೇಳ್ಯಾ ಫುಡ್ಲ್ಯಾ ಹಪ್ತ್ಯಾನ್ ಯಸ್ ವೇಳಾರ್ ನವ್ಯಾ ಮನುಷ್ಯಸುವೆ ನೋವಿ ಸವಲಾಂಗ್ ಗೆವನ್ ಆಮ್ಚಿ ಮಾತಿ ಆಮ್ಚಿ ಮನುಷ್ಯ ಯಾ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಅತ್ರೆಗಾನ್ ರಾಕೊಂಡ್ರವ ದೇವರೇ ಕರು